आम्ही दोळ्यांच्या दृष्टीन न्ही भवरताच्या उजवाडान चलता. सोम्याचे उतार आयकून सोम्याचे एकवटांत रावून त्याच भवरताक साक्ष जावन हांगासर हजर आशिल्ल्या मोगळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, देव आदावचो, देव येवेसो आनी देव कांय नासो म्हणटा आमी वय मू. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो आनी देव जाकोबाचो म्हणटा न्हय गी. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो सगळ्या तो देव म्हजो. आदावन येवेन आनी कायनान देवाक आयकल्ले मात्र ती देवाक वळखोनात. अब्राम, इजाक आनी जाकोब देवाक आयकल्ले मात्र न्हय, ते देवाक वळखल्ले. मोगाळ भावा भयण्यानो, तूं वळखतना देव तुजो जाता. हांवें वळखतना देव म्हजो जाता. आदामक, येवेक आनी कायनाक तांच्या जिवितांत जायतीं सवालां आसलीं, पूण अब्रामाक, इजाकाक, जाकोबाक सवालां नासलीं. कोण देवाक वळखता ताका सवालां नात. मोगाळ भावा भयण्यानो, उडली फादर जेरीन उल्लेख केलो, तुमचे मदें जायतीं जाणां कितलीं वर्सां जावन येतात, देवाचे उतार आयकतात, पूण कित्याक तुमचेर आशिर्वाद ना? कित्याक आमकां देवाची वळख जावना. आमी आयकता वय, आमी ताका वळखना. जेजू क्रिस्ती सुवार्ता प्रगट करतना जायतीं ताका आयकतालीं वय मू, पूण आयकतालीं निमाणे घडी पर्यंत रावलीं गी. आयकल्लीं, जायतो लोक ताका सोण गेलो, पूण कोण ताका वळखल्लीं पळय, ताणें ताजो प्राण वेतावरे कुर्साच्या मुळांत आसले. प्राण गेल्या उपरांत ताका साक्ष जावन तांच्या मरणा पर्यंत साक्ष जावन जियेली. आयकल्ल्यांक आनी वळखल्ल्यांक फरक आसा की ना? फरक आसा. ह्या भयणीन रिशान साक्ष दिली वय मू. ह्या उतराक जिवी जिवी साक्ष दिली. 2 वर्सां पयलें ताणें रितीर केल्ली, आयकल्लें मात्र, पूण ह्या फावटी रितीर करना, आयकल्लें मात्र न्हय, सांगाता तें वळखलें वय मू. वळखल्ली साक्ष ताणें दिली. आज आमी जायतीं जाणां आयकता, पूण वळखना. वळखतना आमकां सवालां नात. वळखतना आमचें कांयच ना. देव खंय वच म्हणटा वेता, कर म्हणटा करता, ओके बस म्हणटा आमी बसता. अब्राहमा बरी वळखातेर कांय सवालां नात. देखून कन्नडांत एक ल्हानशी सांगणी आसा. ನೀನು ರಾಜನಾಗಿ ಎಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ರಾಜ್ಯ ಕಟ್ಟಿದಿ, ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ ಕಟ್ಟಿದಿ, ಇದು ಮುಖ್ಯವಲ್ಲ. ನೀನು ರಾಜನಾಗಿ ಹೇಗೆ ಜೀವಿಸಿದ್ದಿ, ಬಾಳಿದ್ದಿ ಅನ್ನೋದು ಮುಖ್ಯ. तूं एक राय जाल्यार तुवें कितलें व्हडलें राज्य बांदलें, साम्राज्य बांदलें, हें गरजेचें न्हय. तूं एक राय जावन कशी जिणी जियेलाय हें गरजेचें. मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या संवसारांत आमचें जायतें आसा, तें गरजेचें न्हय. आमी कितलें केलां तें गरजेचें न्हय. ह्या संवसारांतली जिणी तूं हांव कशी जियेलां हें गरजेचें. लोक तुज्या आनी म्हज्या विशयांत कितें तीर्प दिता पळय, त्या तीर्पाचेर झडटी जाता की जायना. जेजूक लोकांन कितें म्हणलें? तो बेवडो, तो पिवणो, तो खावगो, तो पातकी, देवसार म्हणलें. बापायन लोकांच्या उतराचेर सर्गींच्या बापान ताचें तीर्प केलें गी ना. आमकां हो संवसाराचो लोक कितेंय सांगोंक पुरो. दाखल्या खातीर म्हाका घेता एंड्रू पातकी, एंड्रू खोटो, एंड्रू गरवी, एंड्रू हंकारी, लोक कितेंय सांगोंक पुरो. देव तुमच्या उतरांचेर म्हजो तीर्प करतलो गी ना. हांवें कशी जिणी जियेला त्या जिणयेचेर म्हजो तीर्प जातलो एक दीस. मोगाळ भावा भयण्यानो, हांवें हांगा व्हडले व्हडले जाणवेन बरयले शिकवणे दिल्यार ह्या शिकवण्या वरवीं म्हजो तीर्प जावचो ना. बरे बरे शिकवणे दिल्यार हांव वाचचो ना. ह्या शिकवण्या फाटल्यान म्हजी जिणी कशी आसा त्या जिणयेचेर एक दीस म्हजो तीर्प जातलो. आनी तुमी हांगा कितलीं वर्सां जावन 25 वर्सां या 30 वर्सां जावन येवन आयकून आसात, त्या उतरांचेर तीर्प जावचो ना. ही 30 वर्सांची जिणी तूं कशी जियेलाय आयकल्ल्या उपरांत त्या जिणयेचेर तुजो म्हजो तीर्प जातलो. सुरेस्परा देवान आपणाक जाय एक घर रावंक म्हूण मनशाक रचलें वय मू. आमी कोण देवाचें? उडली फादर जिरीन तें कंतार आमकां सांगलें. कुडमोजी देवाचें मंदीर, मन मोजे शांतेचें भंडार, खळजान म्हज्या करता बिडार. आमी कोण? देवाचें मंदीर.
देवाचो आत्मा खंयची येता? खुद में खुदा है, खुदा कब जुदा है, ये राज नहीं पता वो. पळया सरस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक रचलो, तातूंत जिवाचो स्वास फुंकलो, मनीस एक जीव प्राणी जालो आनी आपणाक रावोंक योग्य घर म्हूण देवान चिंतलें. ताका रावोंक योग्य घर म्हणून हें घर ताणें उबें केलें, आमकां ताणें रचलें. मनीस कितें करता? तें विसरून संवसारांत एक घर बांदता आनी त्या घरांत रावता आनी त्या घरा भितर देवाक एक कूड बांदता आनी तातूंत देवाक दवरता. हें देवाचें घर तें विसरून ह्या संवसारांत एक घर बांदून त्या घरा भितर एक कूड करून थंय देवाक दवरता. आनी पळया घर बांदतना तो कशें बांदता मनीस? व्हडलें जैत बांदता, व्हडलें बांदता. बांदून आपणा खातीर पळया, आपणा खातीर डबल बेडरूम, बरी एसी, हॉल व्हडलें, किचन व्हडलें, सगळें आपणा खातीर करता. आनी देवाक एक ल्हानशें कूड, ह्या एक ल्हानसो जागो तो दवरता. आनी तूं कितें समजता की म्हणल्यार आमकां ह्या संवसारांत मनशान आपणाक व्हडलो जागो दिला आनी देवाक ल्हानसो करून दवरला. एक ल्हानसो भुरगो गी, एक ल्हानसो देव गी, कांय करूंक सकत नातल्या बरी ताका आमी एका मुल्यार दवरला मनशान. हें कळटा आमकां. आमच्या खातीर डबल बेडरूम, हॉल व्हडलें, किचन व्हडलें, सगळें व्हडलें व्हडलें आमच्या खातीर. ह्या संवसारांत मनीस चिंता आपुणूच व्हडलो म्हणून, आनी देवाक ताणें ल्हानसो जागो दिला, ल्हान करून दवरला. म्हणजे ताजें सांगता म्हाका जियेजी म्हणना, ताजो मोग हांवें करीजी म्हणना, ताजी सेवा हांवें करीजी म्हणना, ताका हांवें आयकाजी म्हणलेलें ना म्हणलेल्या पर्यंत ताका ल्हान करून दवरला. पूण ब्रदर बाबा विक्रमान सकाळी मड्यांक स्तुती आराधन करतना सरस्परा देवाक उंच उबारले आनी ताका महिमा दिली. वय मू कशी ताणें महिमा दिली, कशें ताणें देवाक वयर उखल्लें म्हणल्यार तुजो जीव, तुजो स्वास आनी तुजो पुडार सरस्पराच्या हातांत आसा. खंय आसा? कोणाच्या हातांत आसा? पळय, मनीस जिरो कर सोडलें ना एका उतरान ताणें. ह्या संवसारांत तूं कितलो व्हडलो ग्रेस्त करोडपती मिलियनेर जाल्यार तुका जिरो जालें ना ह्या एका उतरांत. आमी जिरो. तो बाबा विजयानी आमकां सांगलें, जेजू सोवे आसल्यार तुका पेन्शन, ना जाल्यार तुका परमनंट पेन्शन या परमनंट खंयचें जाय. तुजो जीव, तुजो स्वास, तुजो फुडार ताज्या हातांत आसतना ताका ल्हान करून दवरिजे गी, व्हडलो करीजे. केदवर तो देव आमचो, केदवर तो देव आमचो, केदवर तो देव आमचो, केदवर तो. आमचें तोंड पुरोत गी सांगूंक, पुरी पडात गी ना. आकाश म्हजें सिंहासन आनी पृथ्वी म्हज्या पांयाची म्हणय म्हणलो देव तुज्या कुडांत रावता गी, म्हज्या कुडांत रावता गी. ह्या हाज्या पयल्या फावटी जेरीनी सांगला तुमच्या इगर्जेंत, तुमच्या ताबरनाकालांत रावता गी ना. ताका खंय जागो दिजे? आमच्या काळजांत. देखून ब्रदर विजय मुखांतर देव तुज्या लेगी उलयला, तुजें काळीज वांकडें करिनाका म्हणून. तुजें काळीज वांकडें करिनाका, तें शिदा कर आनी तुजें काळीज सरस्पराक दी, थंय ताका जिवंक वस्ती कर, जागो करून दी म्हणून. आयकलां मू? देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, तुमी हांगा आसात, देवाचे उतर आयकूंक आयल्यात. थोडीं कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आसात वय मू, पूण थोडीं हांगा संतोशांत आसात. थोडीं तुमचे भितरलीं कश्ट आसा, दूख आसा, रीण आसा, पिडा आसा, अस्कताय आसा. कित्याक आसा? ह्या थोडीं हांगा संतोशान आसात. ताज्या सेवेंत भरती जावन ताजें उतर आयकून स्विकार कर समाधान येन आसात. कित्याक आयका? विळापसो बुकावस्वर 3:40 आनी 40 आमी आयकुया. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 40 आनी 41 वास. आमचे चालीची तपासणी आणि परीक्षा करूया. कोणाच्या चालीची? आमच्या चालीची परीक्षा करूया आनी कितें करूया? तपासणी करूया. जेजू क्रिस्तान कितें म्हणलें? तुमी तुमचेरच एक सत्रायाचो दोळो दवरा. ह्या क्रिस्ताच्या भक्तान पावलून कितें म्हटलें? तुमी बावटांत जी येतात गी नान गी म्हणून तुमचीच तुमी. आतां तुमी हांगा आसात आमी इतलीं जाणां वय मू, आमी आमची तनखी खरी जे. तुज्या घरांत मागणें आसा गी, स्तुती आराधन आसा गी, देवाक जागो आसा गी, देवाचें उतर तुमी वाचतात गी, आयकतात गी, कुटुंबांत देवा सांगाता एकवट आसा गी म्हूण तुमी चिंतूंक जाय. आतां तुमच्या थोड्या जाणां भितर कुटुंबांत पिडा आसा,
दूख आसा खंत आसा एकवट ना तर कित्याक ना. तुम्ही काम करतात 1 महिन्याची सॅलरी हाडतात पूण 20 दिसां भितर ती काबार जाता. दुसऱ्या लागीं मागीर हात मागयचे पडटा भीक मागचे पडटा. कित्याक चिंतून पळया. पाद्र्या बांदे कंतारी बरयलां खंय सरदावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका चिंतून पळे भावा चिंतून पळे भयणी चिंतून पळे भावा चिंतून पळे केदोळ पर्यंत आमी आत्मीक काळोखांत आसता पळया आमकां कांयच बरेंपण जायना. देवाची वळख ही जायना मोगाळ भावा भयणानो. कितें आसता पर्यंत आत्मीक काळोख आसा जाल्यार आमकां बरेंपण जायना. आमी ह्या काळोखांतल्यान भायर उजवाडाक येयचे. तुमकां दाखलो दिता. 3 जाण कुड्डे आसले खंय. कितले जाण. ते बिलकुल दोळे दिसनात कुड्डे. वेता वेताना मुखार एक हस्त आसली. ती हस्त हांकां आपटाली. एकलो वचून शेमटेक आपटालो एकलो वचून पांयांक आपटलो एकलो वचून पोटाक आपटालो खंय. आतां दोळे तांकां दिसनात. कोण शेमटेक आपटालो पळय ताणें म्हळें खंय व्हडली दोरी सैब हांव दोरयेक आपटालो म्हणून. आनी कोण पांयांक आपटालो पळय ताणें म्हळें खंय व्हडलें पिल्लर आसलें सैब त्या पिल्लराक वचून हांव आपटालो म्हणून. आनी कोण पोटाक आपटालो पळय ताणें म्हळें खंय व्हडली एक वणद आसली सैब हांव वचून वणलीक आपटालो म्हणून. तेगांय की कळीत ना थंय हस्त आसा म्हणून. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आमी आत्मीक काळोखांत आसतना देवाक वळखानातल्या वेळार आमी खंयसर वचून आपटाता म्हूण आमकां कळीत आसना. खंयसर आमी आपटाता म्हूण आमकां कळीत आसना. तुमी हांगा जायतीं वर्सां जावन येतात आयकतात पूण आशिर्वाद ना. देवाची तुमकां वळख जायना. कारण कितें. कित्याक आमी देवाक वळखना. कित्याक ताचें बरेंपण आमच्या कुटुंबांत येना. थोडीं कुटुंबां कितलीं शांतींत समाधानीत आसात. आमकां तें ना कितें म्हूण थोड्यांक भोगूंक पुरो. तुमी जाणात न्ही की एक पटी जेजू क्रिस्त देवाचें उतर दितना लोक ताका सोदून आसलो वय मू. न्हंयच्या तडीर दर्या तडीर दोंगरार सोदून आसा. सगळी रात सोदून सोदून जेजू मेळना. सकाळीं तांकां मेळटा. मेळिल्ल्या तक्षण जेजूक तो लोक कितें म्हणटा सोम्या आमी खंय खंय तुका सोदलें तूं खंय आसलें सोम्या हांगा आसाय गी म्हणटाना जेजून कितें म्हटलें तांकां तुमी सोदतात भाकरे खातीर म्हाका तुमी सोदून आसात भाकरी उंडो जेजू म्हणटा. कित्याक आमकां थोड्यांक देवाची वळख जायना म्हणल्यार आमी भाकरी सोदून आसा आमी उंडो सोदून आसा. केदोळ पर्यंत आमी भाकरी आनी उंडो सोदता आमकां देवाची वळख जायना मोगाळ भावा भयणानो. आनी जेन्ना तुज्या आत्म्याच्या बादशावे खातीर तूं येताय तुका देव ताची वळख दिता. उडोली त्या भावान सांगलें तुजो आत्मो ताज्या सत्याच्या आत्म्या सांगता तो एक करता. आमी ताका सोदून येतना मात्र आमी कितें करता जाणान की बेजार करिनाकात. शुक्राराची रेतेर शनवाराची रेतेर ह्या वस्ती रेतेर आमकां जायती देवाची सत्रां आयकूंक मेळटा की मेळना मेळटा. आमी कितें करता ह्या पटी नाका आनीक पटी पळया आनी 1-2 वर्सां काम आसा न्ही गी मागीर पळया आनी इल्ली फॅमिली पळोवंक आसा न्ही मागीर पळया म्हणटा. आमी कितें करता मागीर मागीर म्हणून आमी कितें करता आमी पाटी घालता. एक दाखलो दिवचो जाल्यार एकलो डॉक्टर आसा गेलो खंय आनी म्हळें खंय डॉक्टर न्हिदोंक वेता. बरती 1.5 वरांचें सोपान पडटा. हर एक दीस राती कितल्या वरांचें 1.5 वरांचें सोपान पडटा. आं वय गे सोपणान कितें जाता मांकडां फुटबॉल खेळटात. मांकडां येवन फुटबॉल खेळटात म्हळें कितले दीस 15-20 दीस जाले डॉक्टर. वय गे एक काम कर अरे वकात दिलें ताणें हें वकात जेवण जाल्या उपरांत घे आनी राती न्हिद आज तुका आसता तुका सोपान पडना म्हळें. त्या वेळार तो म्हणटा खंय डॉक्टर वकात दिया आज आनी फाल्यां घेना परवां घेता म्हळें खंय. कित्याक परवां आज सेमी फायनल आनी फाल्यां फायनल आसा फायनल जाल्यार घेता म्हळें खंय. आमकां एक पटी त्या मांकडांक आमी सरी करीच्या म्हळें. आमी एक पटी देव आमकां वकात दिता मेडिसन दिता वय की न्ही दिता की दिना दिता. पूण आमी कितें म्हणटा आज घेना फाल्यां घेता आनी 1-2 वर्सां काम बाकी आसा जेजू मागीर रिटायर जावन आमी अशें फाटी घालनासा. पूण देवाचें उतर आज तुका आनी म्हाका म्हणटा तुजी साल पळय आशिर्वाद खंय रावलां पळय बेसांव खंय रावलां पळय जिवीत खंय रावलां पळय. उडोली फादर जेरीन सांगलें आमकां एक हट जायची म्हूण. कितें जायची हट.
हट आनी हटान कोणाक धरीचे घट्ट धर म्हणलें मागीर फट्ट जाताय तो फिट्ट जाताय घटमोट जाताय आपुट्ट जाताय म्हणलें म्हणलें म्हणून ना हां हट आनी हटान जाता जेजू घट्ट धर आज बदलयता म्हजें जिवीत आज म्हजें मन हांव जेजूचें एक करता म्हणचें हट मोगाळ भावा भयणानो मागीर दुसरी वळ कितें म्हणटा सर्गी आसा त्या देवाशी आमची काळजां तशें आमचे हात उबारुया पळया आतां आमची काळजां संवसारांत आसात वय मो वय की न्ही पूण सर्गी आसल्या बापा सांगात आमचें काळीज केदाळा मेळटा ताजें उतार आयकल्यार मात्र एक जाता की जायना ओडोल हांगा ओ भाऊ ब्रदर विजय आनी फादर जेरी ते तांणी देवाचें उतार दिताना आमचें काळीज सरकार कनेक्ट जाल्लें की जावना आतां परतून जाता की जायना जाता उतार आयकत आनी आमची काळजां आनी बापाचें काळीज एक जाता जेजूचे उतारी वडोल त्या भावान आमकां काण दिला बापा जसो हांव आनी तूं एक तशें ते केदाळ एक जातात आमी घरा वचून न्हिदल्या वेळार एक जायना हांगा शिकवण आयकतना बापाचें काळीज तुजें काळीज कितें जाता आतां हें देवाचें उतर आयकतना आमकां चिंतना खंयचीं येतात सर्गींची वय मू आं हांगा बायबलांत बरयल्लें जेजून येता म्हणल्यार म्हाका व्हरता म्हणल्यार देवदूत येतात म्हाका विसतात हात धरतात आंदरो या रे म्हणटा हें म्हणल्यार चिंता ना गे आमकां जेजून कितें म्हणलें म्हजी चिंतना तुमची चिंतना आमची चिंतना कसली संवसाराची राती न्हिदतानाच फाल्यां मार्केटाक वचाचे बांगडे हाडीचे बिल्ल बांदीचे ही पुरा चिंतना घेवन आमी न्हिदता देवाची चिंतना कशी एंड्रूक फाल्यां सकाळीं हांगा हाडीची स्तुती करयचे उतार दिवचे ताका भावार्थांत वाडयचे म्हज्या सांगात उबारीचे म्हण तो चिंता म्हजी आनी ताची चिंतना मेळटात गी पळया मेळनात आमची चिंतना पूण हांगा देवाचें उतार आयकतना तुजें आनी म्हजें काळीज कितें जाता एक जाता आमी पाटीं घालूंक नजो पळया देव एक एक पटी कितें करीजे कितें सोडीचे म्हूण सांगताय सांगना ताणें करीजे म्हणलें करीजे सोडीचे म्हणलें आमी सोडीचे त्या दळा मात्र आमचें काळीज एक जाता तुमकां दाखलो दिता एकलो ताका विशेश कोंकली ताजी रावना डॉक्टर लागीं गेलो डॉक्टरान म्हणलें अरे इल्लें वखद दिता हे वखद घे फाल्यां तुजी कोंकली रावता म्हणलें दुसरे दीस परत्यान गेलो कसो आसा बरो आसा कोंकली तशीच आसा बरी जावना गे ना ओ खंय रावताय इंडस्ट्रियल एरिया गे रेसिडेंशियल एरियांत ना रेसिडेंशियल एरियांतच आसा वय गी परत्यान वखद दिलें गे बरी जातलें म्हणलें दुसरे दीस परत्यान गेलो कसो आसा बरो आसा डॉक्टर कोंकली तशीच आसा बरी जावना ना मागीर डॉक्टरान चिंतून पळय काम करया एक ब्लड दिलें दी चॅकअप करया हे प्रॉब्लेम आसा पळया ब्लड चॅकअप केलें कांय प्रॉब्लेम ना परत्यान वखद दिलें वस बरी जातली हांव जायत म्हणल्यार आयलो आनी दीस परत्यान गेलो कसो आसा बरो आसा डॉक्टर कोंकली तशीच आसा अरे तशीच आसा म्हणल्यार घरा कोण कोण आसा तें विचारलें घरा हांव आसा बायल आसा भुरगीं आसात माय आसा मांव आसा इम्पर आसात वय गे आनी कोण आनी माजर आसा म्हणलें हा तर एक काम कर माजरां आसल्यार तुका ते घालता ताजे लोव आसात पळय तुज्या नाकांत बसून तुका ती कोंकली सुरू जाला माजराक एक व्हरून खंय म्हणी सोडणी म्हणलें खंय जायत म्हणलें ओ माजराक घेतलो आनी सोडून आयलो दुसरे दीस परत्यान गेलो कसो आसा बरो आसा डॉक्टर कोंकली तशीच आसा हांवें तुका माजराक सोड म्हणलें न्ही माजराक सोडलें पूण तें वापस आयला ते खंय सोडल्यार रे वापस येता बारी बुद्दवंत माजर म्हणलें खंय ताका परत्यान डॉक्टरान म्हणलें खंय एक काम कर ताका 25 या 30 किलोमिटर पयस वर सोड म्हणलें खंय जायत म्हणलें आयलो परत्यान माजराक कारार घालें आनी 25 डॉक्टर म्हणलें 30 किलोमिटर पयस सोडून आयलो मागीर परतून दुसरे दीस परत्यान गेलो कसो आसा बरो आसा कोंकली तशीच आसा अरे तुका माजराक पयस सोडून यो म्हणलें माजराक सोडून आयलो 30 किलोमिटर पयस सोडून आयलो पूण कितें करचें माजर भारी बुद्वंत कित्याक म्हळ्यार डॉक्टर हांव अशें फॅमिली घेवन भोंवूंक वयताना म्हजी भुरगीं माजराकी कारार घेवन सांगाता वेतालीं माजराक पुरा वाटो कळीत आसात खंय सोडल्यार फाटीं येता परत्यान फाटीं आयलें म्हणलें खंय वय गी डॉक्टरान म्हणलें खंय एक काम कर आतां 300 किलोमिटर पयस एक रानांत व्हर सोड म्हण कितले किलोमिटर आतां 300 किलोमिटर पयस रानांत सोड म्हणलें जायत वो गेलो सोडलें उपरांत परत्यान गेलो कसो आसा बरो आसा कोंकली तशीच आसा अरे तुका माजराक 300 किलोमिटर पयस रानांत सोड म्हणलें गेल्लो सोडलें रानांत सोडलें मागीर अशें जालें की अट्टंग रान भिरांकूळ रान माजर वेते आसलें म्हाका दिक्क चुकली म्हाका वाट चुकली कितें करचें म्हण कळना निमाणें कितें करचें
माजराच्या पाटलान हांव गेलो. माजर सीधा खंय आयले. परत्यान डॉक्टर म्हणटाना 50 किलोमीटर पयस माजराक सोड म्हणटाना ना साधना म्हाका, कित्याक त्या माजरा वरून बिरमत हांव घरा पावला. वाट चुकल्या म्हाका ताणें घरा हाडला, माजराक हांव सोडिना. डॉक्टर म्हणले तुजी खोंकली परमनंट तुका ती बरी. एक एक फावटी आमी कितें कर म्हणटा करिना, सोड म्हणटा सोडिना, देखून आमची पिडा बरी. अरे तुमी सांगलें ओ धाकले मात्र देवाचें उतर कितें कर म्हणटा करिनाका म्हणटा. आज देवाचें उतर तें तुमच्या काळजांत पडलें की पडूं ना. फादर जेरीन सांगलें देवाचें राज भायल्यान न्हय तुज्या भितर भितर. बी बरी आसली मू, जीवी आसली मू, आसली की ना. फादर जेरीन बरो दाखलोय दिलो. आमचे कोडयाळचे याजाक कापया पणसाची बिवून खंय घालतात? खंय घालतात? उत्तर प्रदेशान घालतात. पूण कितल्या फावटी वन घाले रे पणस खंयचो जाता? आमकां दाखलो बरो न्ही तो. हांगा कितल्या फावटी बरी बी पडला पूण पणस खंयचो जाला? घाल्लो जालाय, बरो जालाय. पाद्र्याबांनी सांगलें बियेचे अवगुण की सुवातीचे अवगुण? ये सुवात नितळ जायजे. हांगा देलपीन बाई बसून आसा आमची. तिणें म्हाका म्हणलें पोवटी आतां कोणाले की आमी भेंड्याचे गोसाळ्याचे बिये विचारता वय मू. तिणेंच म्हटलें थोडे लागी ब्रदर बियो विचारल्यार हांव दिता म्हणटात. आतां न्ही फाल्यां यो म्हणटात खंय. फाल्यां येताना कितें करतात ते बियो इल्ले भाजून दवरतात. मागीर ती भाजली बी घाला किरलाताय. तशें आमी तुमकां बी कांय भाजून दिताय हांगा? जिवी जिवी दिता मू, ताज्या दिता मू, किरलोवचे दिता मू, आमी भाजून दिना. तिणें म्हणलें थोड्यांनी बियो दिल्यार ब्रदर किरलोवन केलं भाजून दितात म्हणून. आतां गोसाळ्या भेंड्या पळयलां ना म्हणूंक जाताय मुखार मुखार. देखून फाल्यां म्हणटात इल्लें उनारून दवरतात. आमी काय तशें तुमकां उनारून दिताय ना. हें उतर बऱ्या जाग्यार काळजांत बऱ्या सुवातेर पडला तें फळ दिता. देखून पळया सरस्पर देव ताचें उतर हें काळजांत बऱ्या सुवातेर घालनासतना आमी ताका आयकनासतना आमी ताका विरोध रावल्ल्या वेळार आमी ताका ऑपोजीट म्हणटा पळया रावल्या. देव एक उतार सांगता पळया इसाया प्रवादीचो बुक वचवर 1 3री वळ वाच. देव कशें एक अक्लासान उलयता पळया. देवाची अक्लास पळया. बऱ्या जाग्यार बरी बी तूं घालिनाय बरें उत्पन्न जायना तर देवाची अक्लास पळया. बरें फळ दिना जाल्यार देवाचें उलोवणें पळया. आयसाया चॅप्टर 1:3 वाच. पाडो आपल्या धन्याक वळखता, गाडू आपल्या धन्याची कावण वळखता, पूण इस्रायल वळखना, म्हजे परजेक समजना. तुम्ही बायबल वाचला मू? सगळो वाचला की? उत्पत्ती ग्रंथात हांव न्हू उगडापणाच्या ग्रंथावर एक परत्यान तुमी वाचा. सरस्पर देव खंयच्याय सुकण्याक या मन जातीक दुरसोना. या तांच्या लागून देव बेजार पावना. बेजार पावला की ना. मन जातीक खंयच्या दिसा रसल्लें पळय त्या दिसा मन जाती थंय घाल्लो स्वभाव आज पर्यंत आसा. तो स्वभाव तांचो पाड जावना. पूण देवाक खंयचो स्वभाव आपणाचें सारकें घालून रसल्लें पळय तें सारकें उरलां गी. तो स्वभाव उरला गी. आज मनशा वरवीं मनशाक वायट, या पृथ्वेक वायट, या रुखा झाडांक वायट, मात न्ही देवाक वर एक वायट जावन आसा. देव वर एक दूख पावोन आसा. पळया तुमी आतां गाडाव या पाड्याचें नांव कोणें घेतलां? हांगा सुरेशपुरा सांगलां. आतां पेटे माजार पूर आयले वय मू. आमी पेट्याक धरया. आतां पेटो मनशातच न्ही गी. पेटो आमकां वळखता की वळखना? घरच्या मनशांक न्ही गी. तूं एक पडी ताका शीत घाल कितले वर्स उपरांत येयल्यार तो तुका थँक्यू थँक्यू म्हणटा की म्हणना. हे बिस्कीट दिया पाटलान शेमटी हालयता म्हणल्यार थँक्यू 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 म्हणटा रावता तो. कितली तेजी एक वळख पळया. आतां तुमी म्हाका सांगा तुज्या घरा पुती आसा पेटोय आसा कोणें तुका चड उपाद्र दिल्यात? धाकल्याक तुज्या घरा पुती आसा पेटोय आसा कोणें तुका चड उपाद्र दिलात? पुतान म्हणटात पुराण तर पेटाची की पूत बरो म्हणटात की तुमी. म्हणाचेच पडटा हांगा न्ही गी. धाकल्या खातीर म्हणाचेच पडटा. पेटो बिरमोत कितें घालता तो खाता बांदले कडेन आसता. पूत तसो गी ताका बांदून घालूंकय जायना सुटोन मेळटा. आमकां मन जाती वरवीं कांय लुकसाण ना. लुकसाण जाला मनशा वरवीं. ही पृथ्वी पाड जाला मनशा वरवीं. हर एक मनशाक वायट अन्याय जाता मनशा वरवीं. मोगाळ बाबा भयणानो आज देवाचें काळीज दुखता मनशा वरवीं. तुज्या आनी म्हज्या आपल्या सारक्या ताज्या भुरग्यां वरवीं. एक
गाडाव या पाडो या पेटो ताज्या मुखार बिडी सिगरेट गुडका या सोरो बियर दवरा ते पियेतात गी तोंड म्हणी घालतात गी मनशा मुखार दवरा उंचे लोगोंका उंचे पसंद म्हणटा आनी गप्प कर खावन सोडता उंचे लोगोंका उंच्या पसंद म्हणटा मनीस एका पुरा पूण एक पेटो एक गाडाव एक बकरो खंयची मन जाती मुखार तुमी हें परा दवरा तो येता सोंडी गुंडोवन वेता मनशाक तें भारी मोलादीक मनीस ह्या वस्तू खातीर हेरांचो जीव लेगून काडटा पूण त्या मनजादीक ती हुंगून एक पळयनात हाज्या पयलीं आमी भांगरा खातीर न्ही तुमी पळयतात न्यूसांनी पुरा भांगरा खातीर हात ओडटात पांय ओडटात गोळो ओडटात चेनी ओडटात वय मू आमची कुंकणां उस्तितात माती खंय भांगर मेळ्ळ्यार कितें करतात लात मार थंयच पाटी सोडतात तुजी ब्रेसलेट तुजे मुदी या तुजी नेकलेस काले कुंकणांक मेळ्ळ्यार कितें करतात उस्तून पाटी सोडतात तांकां तें भांगर नाका तांकां स्वार्थ ना ताका एक गोवांचो मातयेचो ल्हानसो कण जाय जी देखून ती मन जात दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर आसा देखून देवाक आज वर एक विरोध रावो ना मोगाळ बाबा भयणानो आमी आज स्वार्थी जावन देवाक विरोध रावल्या देव दूख पावता तो पाडो म्हाका वळखता तें गाडव म्हाका वळखता तो पेटो म्हाका वळखता आज म्हज्या सारक्याचे म्हाका वळखनात म्हाका आयकनात म्हणजे दूख ताका देवाक पळया मनीस दादोशी आसता बरो आसता शांती समाधान नासता अचानक ताजेर विघ्नान वरां येतात कशीं येतात कित्याक येतात एक दाखलो आमी पळोवया लुकास एवांजेलिस्ट 12 वोळ 19 आनी 20 वाच लूक चॅप्टर 12 वर्स 19 आनी 20 या एका मनशाचेर औचित्य एक विघ्न येता देवसाच्या जिवाच्या आनी आत्म्याच्या विरोध जाता कारण कितें आमी पळोवया उपरांत हांव म्हाका सशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा 12 वर्सांक पावशी दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा सवकासाय घे का पिये आनी गम्मत मार मुकली वोळ पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारसो आसा पळया आनी तुमी आयकलें मू तो बऱ्यान आसलो सुखान आसलो वय मू खावन जेवण बरो गम्मतेन आसा वय मू देवा लागीं बऱ्या संबंद आसलो बरो एकच पटीन देव ताच्या विरोध जाता वय मू देव पळया बऱ्या आसल्या मनशाक आशिर्वादां बेसांवां पूर आसा खावंक जेवंक पूर आसा दास्तान कर न्ही दवरलां देव एकच पटी ताका रागार जाता आनी पिशा म्हणटा हत्त पिशा आयच्या राती तुजो आत्मो घेतलो जाल्यार कितें करता गे म्हणटा आतां ह्या मनशाचेर रागार जावंक कारण कितें देव तो व्यभिचारी गी खुनीगारी गी या तो चोर गी या क्रिमिनल गी या माटमात्र ताणें केलां गी कांय करूं ना ताजी चूक कितें त्या मनशाची देवान ताका धराळ आशिर्वाद घाल्ली वय मू बेसांव घाल्ली वय मू ताजी धानी ताजें बेळें ताजी कोठारां ताजी गिरेस्तकाय सगळें वाडयल्ल्या त्या देवाचो उगडास आसा गी ताका अर्गां आसात गी तेज्या तोंडांत तो ताका होगळाप दिता गी ना देखून ब्रदर विक्रमान आमकां सांगलें सकाळीं तुजो जीव तुजो स्वास तुजो फुडार ताज्या हातांत आसा ताजो तुका उगडास आसा गी ताका तूं वळखताय गी ताजें नांव तुज्या जिबेर आसाय गी तूं अर्गां दिताय गी होगलाप दिताय गी ताजे मुखार दिंबेर पडटाय गी तुजे हात तूं उखलिताय गी ब्रदरान सांगलें जेन्ना तूं हात उखलिताय तुजे दुस्मान कितें जातात पडटात ते जैत होरिनात जेन्ना सरस्वराचें नांव तुज्या जिबेर येता तुज्या कुटुंबांत आसा तुज्या खंयच्याय संबंदांत आसा तूं पडनाय तुजे विरोध रावल्ले पडटले अर्गां दिवंक आसा गी ना होगलाप दिवंक आसा गी ना स्तुती गीत आराधन गावंक आसा गी ना खरेंच आमी ताजे पूत आनी ताजे भक्त जाल्यार तुज्या घरांत तें आसूंक जाय म्हणटा किर्तनाचो बूक अवस्वर 118:15 वळयका साम 118 वर्स 15 तूं ताजो भक्त वय पूत वय आराधक वय जाल्यार तुज्या घरांत स्तुती गिताची कांतारां ह्या देवाचें उतर देवाचो ताळो आयकूंक जाय म्हणटा नितीवंताच्या तंबानी गायतात नितीवंत म्हळ्यार देवाक वळखल्यांच्या तंबानी गायतात जैताची संतोषभरीत गितां सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यांत विस्मिता कितें केल्यांत देवाचो एक पटी हात तुजे थंय काम करूंक सुरू करीत जाल्यार संसार विस्मीत पावतलो कितें जातलें जर देवाचो उजवो हात तुजे सांगाता तुजे थंय काम करूंक सुरू करीत जाल्यार संसार कितें जातलो विस्मीत जातलो
तुम्ही जाणात ते गणिताचो ब्रदरान उल्लेख केलो सकाळी. सामुएल प्रवादी जेसेच्या एका पुताक अभिषेक करूंक आयलो वय मू राय करूंक आयलो. कोणाक अभिषेक करूंक आसलें तो घरा सागी तो नीच कीळ या हल्क या निमाणो म्हणून ताका खंय धाडला बकरा फाटल्यान धाडला. पूण त्या बकऱ्याचें शेण गुड्डयतल्याक आपोवन अभिषेक करतना बाकी आसले 7 जाण अजाप पावले बापाय सांगता. सरेस्पराचो उजवो हात तुजे थंय काम करूंक सुरू करतना संवसार कितें जाता अजाप पावता. आनी सरेस्परा अजापां खंय करता ताका वळखतल्यांक स्तुती करतल्यांक आराधन करतल्यांक ताजो ताळो तुज्या ताळ्यांत आनी तुज्या कुटुंबांत काळजांत आसा जाल्यार सरेस्परा तें विस्मितां करता. आमी विस्मितां जाय आमकां न्ही सोदून वयता आनी गरज ना सोदून वयची. तुज्या थंय तुज्या घरा आसा विस्मीत आमी सोदून वयता. खंयचो ब्रदर खंयचो पास्टर विस्मिता करता आमी सोदून आसा सोदून वयची गरज ना. आमी देवाक वळखोंक ना देखून आमी सोदून वयता. वळखल्यांक सोदून वयची गरज ना. आजी फादर जेरीन सांगलें म्हजोच दाखलो दिलो वय मो म्हजो दाखलो दिलो की दिवना. एका वेळार म्हाका 45 मिनिटां दिल्ली 30 मिनिटां हांव ओलो जावन धांवलो मनीस. पळय अजा पळय की न्ही देवाचो हात आतां म्हजेर काम करता की करिना ही साक्ष. ताजो उजवो हात म्हाका चलयता म्हज्या तोंडांत उतरां घालता आनी म्हजें काळीज ताच्या काळजा सगळें मेळ्ळां म्हणच्याक साक्ष मोगाळ बाबा भयणानो. देव विस्मिता देवाचो हात तुजे सांगता काम करता लोक विस्मित पावतलो. खंय तावन खंय तुका व्हरतलो. शेणांत आसलोय पूण खंय गेलोय गद्देर. रानांत आसले तूं रावळे रान दिसतलो एक दीस. ही ताजी महिमा. आमच्या घरांनी मागणें करा आराधन करा स्तुती गितांचो आवाज येवं दी. दाखल्या खातीर सांगता फादर जेरी केदारे उल्लेख करतात ह्या दिवायन टावरांत रात आनी दिसकांतारां कितें जावन आसात गाजोवन आसात वय मू. थंय आसल्या खंय खाण जेवण उणें आसा गी न्हेसोंक उणें आसा गी. एक चिंता तुमी कितल्या थंड वाऱ्या पावसाचो म्हयनो जावन दी भायर मासली ना जाल्यार होडना थंय मासली आसा गी ना. दाखल्या खातीर सांगता हांव वस्तिरेतेर करतना हांव थंय जेवतां खंय संवसारांत मासली ना जाल्यार दिवायन टावरांत मासली आसा. कित्याक थंय देवाचे आशिर्वाद आसा. कोणाचेर आशिर्वाद आसा ताका कांय उणें सोदून वयची गरज. तूं देवाक वळखलाय जाल्यार सोदून वयची गरज. आयकल्यांक सोदून वचचें पडटा. हें समजून घेया. ताच्या भक्तां खातीर तो विस्मितां करता. नितीवंत देवाक वळखल्या खातीर तो विस्मितां करता. उजवो हात तांचे थंय काम करूंक तो सुरू करता. आनी काम करतना लोक पळोवन विस्मित जातलो. पूण आमी एक करूंक आसा. कितें करूंक आसा तें देवाच्या उतरां मुखार आमी आयकुया. जुवांवचें पयलें पत्र वस्वर 3 6 वळयका. कितें करूंक आसा तें आमी आयकुया. 1 John chapter 3 verse 6 वाच बाय. ताची सवय जियेतलो कोणूच पाताक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना. पातक्याक ताची वळखी ना. बेजार करिनाकात. केदोळ पर्यंत तुमी हांगा भितर येतना पाताक घेवन येतात पळया तुमकां कितलीं वर्सां आयकलां रे देवाची वळख जायना. हे मोतीन धरा बरें हें कर. उडली फादर जेरी सांगलें परत्यान उल्लेख करता. जायत्यांचेर आमचेर कितलीं वर्सां आमी आयकता पूण आमचेर आशिर्वाद ना. कित्याक बरें जायना. कित्याक कारण कितें तुजें आनी म्हजें आमी पाताक सोडी जी मोगळ भावा भयण्यानो. पाताक घेवन आमी हांगा बसता. जायत्या बडी पाद्रेबान सांगलें तुमी आयकलां. पाताक करतलो मागणें करिना. मागणें करतलो पाताक करिना. आमी खंय खंय राज पदवेर देव आमकां बसयता. एक ल्हान पाताक आमी कशेली पण बसता पळया. आनी तें पाताक घेवन तूं हांगा बसलाय तुका देवाची वळख जायना. तूं कितलीं वर्सां आयक कितल्यो रेती कर पाताक संता पर्यंत आमकां देवाची वळख जायना. पूण जेन्ना आमी सोडता संता मन बदलिता आमी देवाक आयकता मात न्ही देवाक आमी वळखता. आमचें मन देवाचें मन कितें जाता एक जाता. आमचें काळीज देवाचें काळीज एक जाता. ते दाळा देवाचे गूट मिस्तेर पवित्रत्व तुका आनी म्हाका कळयता. ना जाल्यार होडोली फादर जेरीन सांगलें पवित्रत्व तुका आनी म्हाका कळयना म्हणून वय मू. हांगा शिकोवण आयकूंक तुमी जायतीं जाणां येतात. कोणाक पवित्रत्व आसा तो सगळीं सतां उगडापी करता सारकें दाखयता. कोणाक पवित्रत्व चलयना ती मागीर थोडे शिकोणदारा विरोध इल्लेशे पुसू उलोवंगी ओ अशें कशें अशें आमकां सवालां उपजातात. मागीर अब्राहमा मरी सारकें वळखल्यार आमकां सवालां नात.
कितें कर तो करता, खंय वच तो वेता, बस तो बसता. उडोली पाद्राबान सांगलां परतून आपणे आयकोवया जेरेमिया चॅप्टर 48 वर्स 10 ऐका. आज आमकां कश्ट कित्याक, दूख कित्याक, ते आमी आयकून घेवया. जेरेमिया 48 वर्स 10 वाच. सर्वेस्पराचे काम करूंक आळसाय करतेल्यांचेर शिराप पडूं. कितें पडूं, कोणाचेर पडूं. देखून हांव आतां आयकताना तुमकां उर्बेन दिसता हांगी येयली प्रवाद्या बरी. हांव म्हणून न्ही हांगा कोणी अल्तारीर उबे रावतना कशें आसतात हांगा उर्बेन. आतां तुमी हें उतार घेया, जर तुमी उर्बेन आयकतात पूण इल्लेशें शेळेतात जाल्यार आशिर्वादा बदलाक तुमी शिराप पाटी घेवन वेतेल्यात. चिद्दीचे उतरांचेर तुमकां आपली जिर्म जायची आयकताना उर्बेन आयकतात जाल्यार तुमी आशिर्वाद घेवन वेतेल्यात. पाद्र्याबानी वडोल उल्लेख केलो, येलिया कसो भरुल्लो, सरेस्पराच्या उर्बेन भरुल्लो. आमी उर्बेस्त जायचे, आमी निद्रेस्त जावंक नजो. कितें जायचें आमी, हां सगळीं सांगा उर्बेस्त जायची म्हणा. कोणा बरी उर्बेस्त, येलिया बरी. आमी शेळ्याल्यार आमकां शिराप आसा, आमी उर्बेस्त जाल्यार आमकां कितें आसा, आशिर्वाद आसा. आनी व्हडोली फादर जेरीन सांगलें, थोडे भावार्थांत शेळेल्यात, थोडे सतांत शेळेल्यात, थोडे नितींत शेळेल्यात, थोडे घरां सोडिनात, घरां सोडणी येनात, इगर्जेक येनात, रेतीर मंदिराक येनात. कालच्या दिसा फादर जेरीन उल्लेख केला, कोरोना आयिल्ले म्हणून आमी भुरग्यांच्या हातांत मोबायलां दिली आनी ती भुरगीं मोबायलाची गुलामां जालीं. आज शेळेलीं ती भावार्थांत, शेळेलीं ती सतांत. ह्या आल्तारीर कितलीं भुरगीं आसतलीं तुमी जाणात मग. हांगा बसोंक जागो नातलो हॉलांत. तरणाटी 300-350 हांगा तरणाटी आसतलीं, सुमार 150 भुरग्यांक वयर आसतलीं. आज कित्याक शेळेलीं ती, सोम्यान तेणी एकवट सोडलो. पात्राबान सांगलें आयकलें मग, तांच्या आवय बापायनी सोम्या सांगत एकवट सोडलो, तांच्या भुरग्यांनी सोम्या सांगत एकवट सोडलो आनी ती संवसारा सोम्या एकवट तांणी जोडलो. आनी देवाचें उतर म्हणटा, ताका आयकूंक, ताजी स्तुती करूंक, ताका महिमा दिवंक, ताजी सेवा करूंक आळशापण आसा जाल्यार तुजेर शिराप पडो म्हणटा देवाचें उतर. आनी हांव स्विकार करता उतार. केन्नाय जर म्हाका ताजी स्तुती करूंक, ताका महिमा दिवंक, ताजी सेवा करूंक हांव आळशापण करता जाल्यार हें उतर म्हजें तें खरें जावं दी म्हणटा हांव सरेस्पराक. कित्याक म्हज्या दोळ्यांत जावं, म्हज्या कुडींत जावं, म्हज्या खंयच्याय कुडीच्या विश्वांत ह्या एका खातीर आळसाय ती आसूंक नजो. आनी कोणी देवाच्या सेवेंत आसात जाल्यार, उर्बेन सेवा करतात जाल्यार चिंतून नायका. जावंक पुरो हांगा झडतात, पुसतात, एक टॉयलेट क्लीन करचें काम करच्या सेवेंत ती आसूंक पुरो, तांच्या विरोध उलयनाकात केदाळरी. तोंड धांपा आनी आयकून सिधा घरा वचा. तांच्या विरोध तुमी उलयल्यार तुमकां पोटली तयार आसा. कसली पोटली, आशिर्वादाची न्हय, आशिर्वादाची न्हय. तांचे विरोध उलयल्ल्यांक कसली पोटली तयार आसा, कसली पोटली तयार आसा, शिरापाची पोटली तयार आसा. मग भावा भयण्यानो, सांपावलून एका जाग्यार एक उतार सांगलां. तें कितें उतार तुमी जाणात की, कोणेय ह्या फुडें म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय, कोणेय ह्या फुडें म्हाका दोसचें न्हय. कित्याक म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे घाय, तेजे दाग हांव म्हज्या कुडीचेर पळयता म्हणटा तो. कोणी एकलो हांगा ल्हानशा सेवेंत आसा जाल्यार तो सोम्याच्या घायांत भागीदार जाला, तो सोम्याच्या दागांत भागीदार जाला. कोणी एकलो हांगा टिश्यू उबारता, टॉयलेट क्लीन करता, झाडटा, पुसता जाल्यार तो सोम्याच्या घायांत, कुडींत तो भागीदार जाला. ताजे विशयांत उलोवंक वचनाकात. हांवें फाटल्या शिकवणेंत ते सांगलां, खरेंच एक मनीस देवाची स्तुती आराधना करता, देवाच्या उतरांत ताजी जिणी आसा, ताजे विरुद्ध उलयनाकात. खंय उज्यांत हात घाल्ल्या बरी जायत तुमकां. आनी असल्यांचेर पोटली तयार आसा, शिरापाची पोटली हांव न्हय. आमी कितलें जाता ह्या फादर जेरी बरी तांच्या बरी आमी उर्बेस्त जायचे, हेरांक आमी उर्बेस्त करीचे. आजी तांणी तो उल्लेख केलो, आमी जोडलां तें जिवीत, हेरांक आमी कितें करीचे तें दिजे. आमी पळयात तें उतार ऐका, तुमकां आणखी बरें समजतलें. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 17 वाच. रोमांकारांक बरयलें 15 8-17 वळ ऐका कितें म्हणटा. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाची वारीसदारी वय, तितलेंच न्हय क्रिस्त सोवे देवाच्या दायजाचे सावारीसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टान आमी वांटिली जाता तर ताचे महिमेचे आमी वांटिली जावंक पावतल्या. पळया,
आमी आतां हांगा सगळीं महिमे सगळीं आमी भागीदार आसा कित्याक कित्याक आमी भागीदार आसा आतां ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भागीदार आसा वय मू सेवेंत आमी भागीदार आसा वय मू कंदरांत आमी भागीदार आसा वय मू उतार दिवच्यांत आयकोवच्यांत आमी भागीदार आसा वय मू आनी हर एकांत आमी हांगा भागीदार आसा वय मू हें पावना म्हणटा इतलेंच आनी एक मेन तुवें आनी हांवें भागीदार जावंक आसा सोम्यांच्या कश्टांत तुवें आनी हांवें भागीदार जावंक आसा हेतू आमी पुरो जाणां भागीदार ना थोडीं आसात हांगा सेवा करंगी त्याग करंगी कश्ट वावट खाणगी आपली कुटुंबां खाणगी मोगाळ बाबडीं आसात तुमच्या मदें हांव थोड्यांक पळयतां तुमी 9 दिसतान हांगा आसात थोड्यांक हांव पळयतां गेलो तो शुक्रार तावन आज शनिवार कितले दीस जाले आजीक 9 दीस तावन थोडीं घरांत दोगां आसल्यार तीं दोगांय हांगा आसात तांकां काम ना गी तांकां वस्तू दिवंक ना गी तांकां रांदूंक ना गी तांकां झाडूंक पुसूंक ना गी कुंकडां पेटे माजरां तांगेर नात गी आसात तांगेरी पूण सोम्यांच्या कश्टांत ती भागीदार जालां देखून सोम्यांचो हर एक कश्ट तांचो कश्ट सोम्यांचो हर एक घाय तांचो घाय सोम्यांचो हर एक दाग तांचो दाग जाला देखून ती आपल्या कुटुंबां प्रास कामां प्रास चडीत मोल कोणाक दिवन आसात सोम्यांक दिवन आसात आनी सोम्यांचे कश्ट केदां सुरू जाल्ले सोम्यांक तिका उडास करा सोम्यांच्या जिवितांत ताका कश्ट सुरू जाल्ले केदाळा ल्हान आसतना गे व्हड जातेर न्ही ल्हान आसतना तो भुरगो जावन जल्मातानाच हेरोद कोयत्यांनी तलवार घेवन सोदून आसलो ताजी गोमटी कातरूंक जर क्रिस्ता पासत जियेताय ल्हान थावनूच तुवें सोम्या खातीर कश्ट आनी वावंट काडूंक आसा आनी तुवें भागीदार जावंक आसा आनी ताजे कश्ट जल्मातान मरना पर्यंत मालगड्यांची एक सांगणी आसा तुमी आयकला जावंक पुरो कितें गी म्हणून कावळ्या बरी मेळ्ळें खावन 100 वर्सां जियोवच्या बदलाक किरा बरी मिरसांग खावन 3 वर्सां जियोवचें बरें म्हूण आयकलां गी कोणी उलयनात धबधब पुरा लायट आसात करंट वचोना सांगा कोणा बरी कशें जियाजी कावळ्या बरी मेळ्ळें खावन 100 वर्सां जियोवच्या बदलाक किरा बरी मिरसांग खावन 30 वर्सां ह्या सोम्याच्या कश्टांत भागीदार जावन ही आशा ही भोगणां त्याच्या कश्टांत तूं भागीदार जाताय म्हूण तुजें काळीज तूं दिताय सोम्याची वळख तुका जातली सोमी कोण म्हणून सरस्पराची वळख तुका जातली सरस्पर कोण म्हणून बेश्टी आमकां वळख जायना म्हाका बेश्टी देवाची वळख जावना हांव म्हज्या खातीर जियेना म्हज्या कुटुंबा खातीर जियेना म्हज्या संतोशा खातीर जियेना हांव सोम्या खातीर जियेता देखून ताजो म्हजो आत्मो एक जाला देखून ताजे म्हजे काळीज एक जाला देखून ह्या परी तुमकां हांव साक्ष दिवंक शकता न्ही बरोवन हाडलें न्ही भायपटा न्ही कितें जियेता तें उलयता मोगाळ भावा भयण्यानो कितें जियेता हांव तें उलयतां देखून तुमकां ती ते काळजाक लागता जियेताना उलयताना तें आमी घेता हांव नाजाल्यार आमी परिवर्तन जायना काणयो सांगल्यार हांगा परिवर्तन जायना मना सांगला पळय परिवर्तन जायना हाजे पयलें फादर जेरीन तुमी सांगलें न्ही की तांणी 30 वर्सां कळ्ळें कॅबारे करणं डिस्को करणं ड्रामा करणं देवाची वळख दिवंक पळयलें खंय जालें गी तांच्यान जालें गी जावना न्ही गी म्हाका एक पिसो आत्मा रिगुल्लो फाटल्या दिसांनी म्हण तुमकां कळीत आसा हांवें चिंतिल्लें घरांत हांवन एक घोवाचे कश्ट बायलेचे कश्ट कुटुंबाचे कश्ट सगळे कश्ट घेवन बिरमो तांकां येतात तांकां एक 2 जोक सांगून हांसून धाडचे म्हण म्हज्या मती ते पिशेपण रिगिल्ले जाल्यार एक म्हणजे ते बरेपण आसा रडय तोलो वय मू हांसयतलो पूण हांवें चिंतलें ही हांगा मात्र आसतात घरा वचून परतून रडतात हांगा रडल्यार व्हडना घरा वचून आनी हांसाचें म्हूण म्हाका पळयतात प्रेरण दिलां हांगा रडल्यार व्हडना तुमी म्हाका आयकून घरा वचून तांणी हांसाचे संवसारांत तांणी हांसाचें म्हणच्या खातीर म्हाका पळयतात म्हूण प्रेरण दिलें तुवें उतर दिवची साल तुजी बदली ती सारकी ना आतांची सारकी आसायना आतां बरें काळजाक टच जाता की जायना कातरून वेता की वचना तशें कातरून चिरखे जाना मागताय वचन म्हणटात केसा जाना मागताय चिरके फाडके जाना मागताय अंदर पाद्र्याक सांगता न्ही जगला न्ही छायक मार खंय मारले म्हण कळना कळटा तुमकां न्ही थंय मारी जी त्या दळा मात रमता मात न्ही आमी आयकता मात न्ही वळखून येता आमी येवन छापत्यांत आयकोंक येना मुखार आयका आमी कितें करीचे जाकोबाचें पत्र वसवरी 1 वळ 19 वास रे जेम्स 1:19 वास म्हज्या अति मोगाच्या भाव भयणीनो खाली मोगाच्या न्ही कशें म्हणटा आमी जाल्यार 1 पटी 2 पटी पुता बाळा आयकना रे गाडवा कत्त्या म्हणटा
देव पळया कितल्या पटी आयकनासतना कितली कठीण काळजां घेवन आमी हांगा बसून आसा म्हणून ताका कळीत आसा जाल्यार म्हज्या पुता म्हाका खंय देव मोगान आपयता बळे पुता बाळा म्हणटा बारीक अशें म्हाका मानून घेवंक लागता तें पुता बाळा म्हणटना हांव चिंता इतलो पातकी इतलो खोटो इतल्या पटी चुकोन गेला आनी किंवा पुता म्हणटा आणखी बाळा म्हणटा जाल्यार कित्याक हांवें बदलूंक तुमचें चिंता आपया गी हें जायचे सगळो बायबल वाचचो गरज ना मोगळ भाबडीनो एक उतार तुज्या काळजाक तूं घेताय जाल्यार आमची मनां बदलूंक कांय वेळ ना देवाक मनशाक मात्र वेळ मुखार इतलें तुमी बरेंकन जाणा जाया हर एक मनशान जाय जंय आयकोंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सवकास राग करूंक सवकास आयकोंक कितें जायचें उलोवंक कितें जायचें कितें आयकोनच्यान सुटसुडीत जायचें कित्याक आमी देवाचें तर आयकाचें कित्याक आयकाचें पळया तुज्या जिणयेच्या तुज्या कुटुंबाच्या समाजाच्या ह्या सगळ्या संवसाराच्या बऱ्यापणा खातीर देव उलयला देवाचें उतर बरें गी पाड तुज्या जिणयेच्या कुटुंबाच्या समाजाच्या सगळ्या संवसाराच्या बऱ्यापणा खातीर देव उलयला देखून तें तुवें आनी हांवें आयकाचें आयकतना कितें जाता आनी तुमकां आमी हांगा देवाच्या आयकया म्हण जाता की आयकया आमच्या नाका म्हण जाता हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां तुमी आयकलां वय उलयतल्यान कशें उलयचें आयकतल्याक आणकी आनी आयकतल्यान कशें आयकाचें उलयतल्याक आणकी खंय म्हणी तुमकां अशें म्हणी भगवाना न्ही गे हांवें एक पटी सांगलें शिकवण्यांत एक पटी मास्टर अशें शिकवनासलो खंय मास्टर शिकवनासतना एक चेडो घट्ट न्हिदोन आसा बरो न्हीद काडटा आसा मास्टरान कितें म्हणलें ए आव्हान एब्बिसो म्हणलें क्वेश्चन बसल्या लागीं ताणें म्हणलें सर हांवें ताका न्हिदोवना तुजी शिकवणी इतली बरी आसा देखून तूं आयकून न्हिदला म्हणून जाय जाल्यार तूंच उठय म्हणलें कोणाक सांगलें मास्टराक सांगलें मास्टरान येद्देळो म्हाका सांगलें उठोन उबे रे निंतुಕೊಳ್ಳೋ म्हणलें मागीर मास्टरान ताका सांगलें ಮೀನು ಇಲ್ಲದ ಬಲೆ ಬೆಂಕಿ ಇಲ್ಲದ ಒಲೆ ಹಾಗೂ ಕಾಲಿಯೇ ಇರುವ ನಿನ್ನ ತಲೆ ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದರೆಷ್ಟು ಬಿಟ್ಟರೆಷ್ಟು ಶಿಷ್ಯನೇ ಮುಂಡ್ಲೆ ಮೀನು ಇಲ್ಲದ ಬಲೆ ಬೆಂಕಿ ಇಲ್ಲದ ಒಲೆ ಹಾಗೆಯೇ ಕಾಲಿಯೇ ಇರುವ ನಿನ್ನ ತಲೆ ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದರೆಷ್ಟು ಬಿಟ್ಟರೆಷ್ಟು ಶಿಷ್ಯನೇ ಇದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಉದಾಹರಣೆ ಕೊಡು ಮುಂಡ್ಲೆದಾನೆ त्याला भुरगो बारी चॅप्टर भुरगीं तुमी सादारण म्हणची नाकात बरी चॅप्टर असतात ती भुरग्यान म्हळें खंय ಹೂವಿಲ್ಲದ ತೋಟ ಸೌಂದರ್ಯವಿಲ್ಲದ ನೋಟ ಹಾಗೂ ಅರ್ಥವೇ ಇಲ್ಲದ ನಿಮ್ಮ ಪಾಠ ಕೇಳಿದರಷ್ಟು ಬಿಟ್ಟರಷ್ಟು ಗುರುವೇ ಹೂವಿಲ್ಲದ ತೋಟ ಸೌಂದರ್ಯವಿಲ್ಲದ ನೋಟ ಹಾಗೂ ಅರ್ಥವೇ ಇಲ್ಲದ ನಿಮ್ಮ ಪಾಠ ಕೇಳಿದರಷ್ಟು बिಟ್ಟರಷ್ಟು गुरुवे तशें तुमकां अशें लागता आमच्या पाठाक काय अर्थ ना म्हणून देखून हो पाठांनी हांगा आयकोवचें हांगा कितें आयकोवचें कोणाक आयकोवचें तो तुज्या जिविता विशयांत उलयला तुवें सरगार वेशा विशयांत उलयला तुज्या आत्म्याच्या बाच्या विशयांत उलयला सैताना लागीं झूज मनच्या विशयांत उलयला देखून ಒಬ್ಬ ಸೈನಿಕನಾದ ಮೇಲೆ ಮಲಗಬಾರದು ಅವನು ಯಾವಾಗಲೂ ಎಚ್ಚರದಿಂದ ಇರಬೇಕು म्हणतात ಕನ್ನಡ ಅಂತ ಸೈನಿಕನ ಹುದ್ದೆಗೆ ಭರ್ತಿಯಾದ ನಂತರ ಅವನು ಮಲಗಬಾರದು ಅವನು ಎಚ್ಚರವಾಗಿರಬೇಕು ಅವನು ऐकोन कितें जाय ताणें जागृत कळ्ळें सत्रान ताणें आसूंक जाय मोगळ भावा भयणीनो बेजार करिनाकात थोड्यांनी उलयतना म्हाका कानान बोटां घाल्या म्हूण जाता तुमकां जाताय तशें थोड्यांनी उलयतना आयकोंक जायना थोड्यांनी उलयतना आयकोंकूच जायना पूण थोड्यांनी उलयतना कशें जाता आणखी उलया त्या मनशाक कोणी तुमच्या उलोवंक येयल्यार थोड्यांक पळयतनाच इल्ले वाट तुमी गुंडयता बा ती येवची नाका तो येवचो नाका म्हणटात वय मू आनी थोडी येता ना येवं दीत कितलें उलयल्यार न्ही पळया सरस्परा देवाक अब्राहमा लागीं इजाक या जाकोबा लागीं उलोवचें म्हळ्यार बारीक कशी परत अब्राहमाक दर्शनां दिवन तो उलयते आसलो आनी पळया ताचें की म्हत्व सरस्परा बापाक जेजू लागीं उलोवचें म्हणल्यार कितली आशा आनी मोग म्हणल्यार जेजू पृथ्वीर आसा बाप सर्गार आसा 3 पावटी मोडा अंतरळ आकाश उक्तो कर उलय लागीं उलोवना बापाक खुशी पळया जेजू लागीं उलोवची कितें म्हणून सर्ग उक्तो केला अंतराळ उक्तो केला मोळबा उक्तो करून 3 पावटी सर्गार ताणून उलयला खुशी पळया आनी जेजूक आयकोवची खुशी आसली लेगीत ना देखून तुवें आनी हांवें कोणाक आयकोवंक जाय
ऐक तूं बापा ऐक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला. ऐकोंक आमी सुटसुटीत जायची. तर कोणाक ऐकायची आमी? बापाक ऐकायची, पुताक ऐकायची, पळयतात म्याक ऐकायची. उलोवंक आमी कितें जायची? हे खाली सांगा नाकात, उगडास आसून दी. कित्याक म्हळ्यार रे संवसारी संगती उलोवंक आमी सवकास आसाचे मुगाळ बाबा भयणानो. आज आमकां प्रिकॉल दिला म्हणून आमी कितेंय उलोवचें न्ही. संवसारी उलयण्या वरवीं तुमी पळय हांगा सगळो दीस आयकतात वय मू. हांवें काली म्हणलें कानांत आमी आयकता, जिबेंत आमी होगडयता. कान आमकां सर्गार व्हरता, जीब आमकां येमकोणाच्या उज्यांत व्हरून लासयता. कानांत आयकल्लें काळजाक वचोन दी म्हणलां फादर जेरीन वय मू. कानाक आयकतालें जिबेंत हाडी नाकात मुगाळ बाबा भयणानो. गपचूप रावा. जेजू पुरा कडेन उलयलो गी बायबलांत ना. खंय उलोवंक जाय आसलें थंय मात्र उलयलो. गरज आसले लेगी उलयलो. खंय फोटी आसा थंय उलयलो आनी खंय उलोवंक नाका थंय तो चुप्प रावलो. जायत्या कडेन बायबलांत बरयलां जेजू ओगे रावलो, जेजू उलोवना म्हणून बरयलां. वाचलां गी तुमी? आमी पुरा कडेन उलोवंक ना. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, आतां फादर जेरीन सांगलां हांव हांगा तुमकां आयिल्ल्यांक देवाचे उतर दिता, पूण हांव मुल्कीचो म्हूण चिंतून कार्नाड मास्त्या मार्केटांत वचून दिता गी म्हणलां. पाद्र्याबान दिता गी, ते वचून उलयता गी. पाद्र्याबान ते मार्केटांत शिकोवन दिल्यार कोणी आयकतले आसात गी? हांगा बांगडे करला बुते करला कोण आयकतात? उलोवच्या कडेन उलयचे. उलोवच्या कडेन आतां पाद्र्याबान तुमकां बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिला. हांगा येया 15 मिनटां साक्ष दिया म्हणला वय मू. उलोवंक प्रयत्न करा. हांगा साक्ष दिवंक प्रयत्न करा. कित्याक तुमी उलयल्ल्या वरवीं आयकतल्यांचो भावार्थ कितें जातलो? आनी संवसारी संगती उलयल्ल्या वरवीं आयकतली मनशां हांगा येतली मनशां येवचें बंद करतली. मागीर तुमी भायर उलोवंक सुरू केल्यार आमच्या उलोवण्या वरवीं कितलीं जाणां गेल्यांत हें चिंतून दवरा तुमी. देखून तुमी पळयतात आमकां आमी कोणाले भायर कोणाले चड उलयना. कित्याक उलयना? आमी जाणा थंय उलयल्ल्या वरवीं पुरा पाड जाता. हांगा उलयतना पवित्र आत्मा काम करता आनी आमची मनां बदलिता वय मू. बैलान जायना तें काम. मार्केटीन तें काम जायना. तुमी हांगा जावन शिकोवन जावन भायर वेतात पळया अशेंच मतींत आसाची. देव उलयता आनी हांव आयकते आसा म्हूण तुमी उलोवंक वचो नजो. देव उलयते आसा आनी हांव आयकते आसा म्हणजे चिंतमान गरजेचें कितें तें उलया. या हांगा सेवे विरोध या कोणी मनशां विरोध भावार्थी लोकां विरोध उलयतना थंय जागो खाली करा. ही मनशां सारकी न्ही म्हण चिंतीची तप्पा पट्टा कळाची आमकां. कितले वर्सां जावन हांगा येवचो जावं दी. ह्या सेवे विरोध कितें विरोध उलयता तांचे सांगता रावा नाका, जागो खाली करा. शिकोणदारा विरोध बऱ्या कामा विरोध कोणी उलयता तांकां सांगात दिनाका त्या उलोवण्यान सीधा पयसो आसा. त्या जाल्यार तुमकां देवातान मान मेळटलो. कोणा जावन मनशाक इल्ले बेजार जाल्यार फटना. देवातान मान जोडची कामां करा. कोणी देवा विशयांत उलयता, भवार्था विशयांत उलयता, बरें जालें साक्ष दिता आयकया. आनिले उलय बाबा, आनिले उलय भयणी म्हूण. आनी त्या जाल्यार आनी 4 जाणांक आपया तांकां आयकून त्या भावार्थ घड जातलो. हांव सारकें सांगता गी शिकोवण सारकी आसा मू. मुगाळ बाबडीनो कितलें आमी उलोवचें उणें करता आनी आयकूचें आमी चड करता आमकां देवाची वळख चड जातली. मात्र न्ही कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताका आयका. कालच्या दिसा ब्रदर विक्रमान तें उतर खाण दिलां. द्वितीय नियम अवस्वर 4 30वी वळ काल संजेर कोण आयिल्ल्यान तुमी आयकल्यात. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 4:30 वाच. तुम्ही कष्टांत आसतना आनी ह्यो सर्व गजाली तुमकां घडटना तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवा लागीं परतल्यात आनी ताचो ताळो आयकतल्यात. पळया कश्ट विघ्न येतना मनशा लागीं वचनाकात मुगाळ भाव भयणीनो. देव म्हणटा कश्ट येतना म्हज्या लागीं उलया आनी म्हाका आयकया म्हणटा. कितें म्हणटा? ओ म्हजो दाईजी, ओ एक ब्रदर, ओ एक फादर म्हाका इल्लो हेल्प करतलो केन्नाय वचनाकात. कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी तें करता. कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिश्टाव लायता मेळटलो आदार तुजो. काल भयणीन शरणान तें बरें कांतार म्हणलां. कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां सुखांनी दूख रसलोलो तो सांबाळता सदां. काल हें उतर काडणें ब्रदरान बरें आजो नियाळी दिला. सामार्याच्या स्त्रियेचो नियाळ दिला. तुमी आयकला मू. सामार्याच्या स्त्रियेच्या जिणेंत कितें आयिल्लें? कश्ट आयिल्ले. इतले कश्ट की सकाळींच्या वेळार तिका उदक करूंक एक येवंक जाय नासलें. ती केदाळ येतली उदकाक 2 परां. कोणी मेळोंक नजो.
कोणी पळोवंक नजो कोणी म्हणजे उलोवंक नजो आमच्या इराद्यान ती येतली तिका त्या जाल्यार कोण मेळ्ळो जेजू मेळ्ळो जेजू मेळ्ळो मात न्ही जेजू लागीं तिचे कश्ट पुरा सांगले एपडी जेजू मेळ्ळो पळय कश्ट सांगले जेजून तिका बुजावण दिली तेच्या उपरांत तिच्या कश्टांचोय तिका उगडास ना आनी उदकाक म्हण कोळसो घेवन आयली वय मू कोळशाचोय उडास ना मागीर कश्टी विसरायली कोळसोय सोडलो खाली हातांनी खंय गेली सामार्याच्या त्या शहराक गेली सगळ्या लोकांक मोगाळ भाव भयणीनो कश्ट विसरायली गरज विसरायली सोम्यांची वळख तिणें दिली ती कश्टांत आसली पूण देवा लागीं उलयतना तिजे कश्ट घेवन सोम्या लागीं उलयतना सोम्याक आयकतना तिजे कश्ट तिका विसर पडली लोकांचे कश्ट तिच्या दोळ्यांत आनी मनांत आयले वेचीक पुता विशयान जाणात मू बापाय सांगत आसतना कसो आसलो सूख संतोष पार्टी गम्मत्यो बापाय तावन पार्टीक गेल्या उपरांत कितें जालें कश्ट दूख विघ्न अनवरां भूक मागीर निजाय की तो बापायच्या मोगान आयिल्लो न्ही तिका ताका कितें लागिल्लें ही भूक ताका बापा लागीं घेवन येयली हे पोटाचे कश्ट ताका बापा लागीं घेवन आयिल्ले आज तुमकां थोड्यांक कश्ट आनी भूक देवा लागीं घेवन येता हांव निजायकी सांगता हांव देवाच्या मोगान देवा लागीं इल्लो न्ही हांगा आसा म्हजें मिस्टर शांती कसो म्हणी कर न्ही एक पटी वो मनीस सोरो सोडून दी म्हणून म्हाका दिवायन कॉलांत फादर जेरीच्या रेतरेक ताणें वण्ण हाडिल्लें ताणें म्हाका वण्ण हाडिल्ली एक पटी सोरो सोडल्यार पुरो म्हण ताणें चिंतून जावंक पुरो हो सोरो सोडनाका चिकोवन दिता म्हणून हांवें तुमकां सांगलें न्ही की देवाचो उजो हात तुजे थंय काम करता मागीर विस्मितां तूं पळयतले तुजे कश्ट विसरातले तुजे गरजो विसरातले सोम्याक उलयतना सोम्याक आयकतना हेरां खातीर तूं जियेतले ओडोली फादर जेरीन सांगला वय मू आमी आमच्या खातीर जियेतली न्ही सोमी हेरां खातीर जियेल्लो हेरांनी बाचाव जायची पावलूक तो चुसको म्हणल्या पाद्र्याबान ह्या फादर जेरीक तो चुसको हेरां बाचाव जायची देखून कश्ट आयिल्ल्या वेळार मनशां लागीं वचनाकात देवाचें उतर आयका सोम्या लागीं उलया बायबल वाचा मात न्ही ताका आयकूंक सुरू करा कश्ट खंय वेतले खंय मायाक जातले तुका आनी म्हाका कळीत जावचें ना मोगाळ बाबा भयणानो कळीतच जावचें ना कित्याक तो आमचो बापाय म्हणटा पेद्रूचे पयले निमाणें आयका 1 Peter chapter 5 verse 7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता आतां आमी ताची भुरगीं वय मू आमी ताका आयकता वय मू आतां आमी ताका आयकतना तो आमचो बापाय जालो की जावना आमचो बापाय जाल्यार आमचे गरजे कोण पळयता मागीर पळया न्ही ताका तुवें तुजो बापाय करूंक गेलाय वळखलाय मागीर पुरा तुजी कामां तो चलयता तुवें ताच्या मोगांत आनी एकवटान जियेल्यार पुरो बापय तूं आमचो बापा सर्वा मोगासो व्हडा मोगान बापय तूं आमचो बापा सर्वा मोगासो व्हडा मोगान मोगाळ भावा भयणानो खाली आयका नाकात ताका वळखातेर मागीर आमकां कांयच उणें पडचें ना जशें अब्राम इजाक आनी जाकोब ते वळखल्ले तांकां सवालां नासलीं ताणें सांगल्या बरी ते जियेले तेंचो भाग देवाचो पवित्र तुका आनी आमकां हें उतर आयकल्ल्या हर एकल्यांक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.